अस्पष्ट जग मजे वाट पळयतालो तुझी, बंदखणीन कैद आसा बण जीण, बंदखणीन कैद आसा जीण ही म्हजी, काळखांत उजवाडाची किरणां म्हाका दिसता, तरी एकटो उरतलो हो भय म्हाका आसता। वाह सुंदर, धन्यवाद। हांव सदांच तुमच्या कमेंटाची वाट पळयतां। तुमचे विचार खऱ्यांनीच खूप सुंदर असता, म्हाका तुमकां मेळपाकूच जाय। पूण ते शक्य ना, हे हांवें पयलीं बी तुका सांगलां। हांव सोशल जावंक शकना, हांव तुमच्या मदलो न्ही। पूण कित्याक तुम्ही तुमचो डीपी सुद्दां केन्नाच अपलोड करिनात? तुमकां सोशल जावपाक आवडना? पूण तें कितेंय आसूं, म्हाका तुमकां एकदां तरी मेळपाकूच जाय। ज्या व्यक्तीचे विचार इतले सुंदर असा, त्या व्यक्तीची भेट एकदा तरी म्हाका घेवपाकूच जाय। तुमकां खरेंच म्हजे विचार मनांतल्यान आवडटा? खरेंच तुमकां दिसता की म्हजी भेट घेव अशी? हय, फाटले 6 महिने जाले आमी फक्त चॅट करता, आतां खरीच एक प्रत्यक्ष भेट जावनी। भेटीक तुझ्या म्हज्याय मन आसुसलां। दर्या देगेर महालांत भेट अशी आसतली आमची, याद सदांच उरतली त्या दिसाची। सोशा, हांवें तुमकां सांगिल्लें हांव तुमच्या सारखोच, तुमच्या मदलोच एक न्हय, हांव भायलो, एन आउटसायडर। आउटसायडर? पण तुम्ही तर सोशल मीडिया वेले एक नामवंत कोंकणी कवी। तें म्हजे अस्तित्व न्हय। हांव भायलो कारण हो समाज म्हाका आपणावपाक शकना। हांव भायलो कारण हांव ह्या समाजान मिसळपाक शकना। हांव भायलो हाजी जाणीव एक दीस तोच म्हाका करून दितले। पूण एक गोश्ट तुम्ही मनीसाद विसरल्यात, हे शरीर जेका तुम्ही आपले अस्तित्व म्हणतात न्हय, हे शरीरूच खरें म्हटल्यार आउटसायडर। आमचें खरें अस्तित्व म्हळ्यार आमचो आत्मो। इतले दीस आमी चॅट करता आनी हांव खऱ्यांनीच तुमच्या मोगान पडलां, आनी हो मोग तुमच्या दिसण्याचेर न्ही तर तुमच्या विचारांचेर आसा। एकदां तरी म्हज्या सामकार यो न्ही। इतल्या बेगीन हांव तुज्या मुखार येवंक शकना, म्हाजो चेहरो आवाज इतल्यान हांव तुका दाखोवंक शकना। सद्या तरी आमची ही अशीच सोशल मिडिया वयली इमेजिनरी भेट चालू आसुनी। एक दीस येतलो हांव तुज्या मुखार, कदाचीत एक सर्जरी उपरांत। ना, खूब जालें, आतां हो हांव दुरावो सोंसपाक शकना। हांव आतांच तुका व्हिडियो कॉल करता आनी तो कॉल तुका घेवपाकूच पडटलो। आनी हो कॉल जर तुवें रिसीव करूं ना न्ही, जाल्यार हे शेवटचे समज।
आता तुका कळ्ळें न्हू हांव म्हाजो चेहरो कित्याक दाखयना तो? आतां तुजें उत्तर कितें आसतलें? म्हाजें उत्तर हांव आतां तुका कमेंटान सांगता. एकटो तूं ना हें समजून घे आतां. एकसुरेपण पयस करपाक तुज्या जिणेंत हांव येतां.